कुठाळी इगर्जीच्या जमिनीवर परक्यांनी अतिक्रमण केला, डोंगर कापून पर्यावरणाची नाशाडी केल्या, इगर्जीच्या वावुरप्यांनी या संबंधात सगळ्या खात्यांक बरयला, मात कांयच जालें ना. परप्रांतीयांचे अतिक्रमण थांबून थांबना म्हणून फादर सायमन डिनीज आणि थळाव्या लोकांक जमवून या संबंधीची माहिती दिली आणि लोकांची मतं ऐकून घेतली. वेगवेगळ्या व्यक्तींचे आणि थळाव्या लोकांचे मत ऐकून इगर्ज न्यायालयातल्यान कायदेशीर रितीन या प्रश्नाचेर झुजतली अशें थारलां. आम्ही इगर्जीची जमीन कोणाकूच विकूंक ना आणि विकपा संबंधात कोणाकडे उलवणी केली ना म्हणून या वेळार फादर सायमन डिनीज उलयले. आमची भाट हा बायरू कुंचवा विलेज पंचायत कोडतली बॅरिंग 7 No. 167/2 Part B सुमार 20,400 square kilometers. आम्ही ते आता जायतो तेंप चालो म्हयने झाले पळयत थिंगा इल्लिगल घरां भायल्या लोकांनी बांदल्यात आनी ते बांदीत थात दिसाच्या दिसाक बांदतात आनी आमी थिंगा वचोन तांकां राव म्हणटात बांदनाका म्हणटात तांचे सेल डीट मागतात आनी ते आमकां दाखयनात आनी आमी सगळ्या खात्यांक भरयले सुमार 45 चिटी अश्यो आमी भरयल्यो दोंगर कातरले झाडां कातरलीं झाडां मारलीं ड्रेन आसले ते कवर केले बोरवेल इतले मारले आनी आमचे सगळे हो दोंगर बिंगोर काबार करून उडयलो. आमकां दूख भोगता हे इगर्जेचे भात हे इगर्जे कितें तरी उत्पन्न आमकां मेळटा सांबाळपाक मेंटेनन्साक आनी हें आमी पळयतच सगळ्यांक आमी मागलें पंचायताक बरयलें व्हिडियोक बरयल्लें व्हिडियोन एक्शन घेवंक 2 मेमोरँडम धाडल्यो पंचायताक त्याच बरोबर डेप्युटी डायरेक्टर पंचायत ताणें मेमोरँडम धाडलो 15 दिसांनी निर्णय घेवचो आनी जायते आनी लोकांनीच ताबडतोब तांकां कळोवचें म्हणून. आयज 6 महिने मायज जाले 5 महिने मायज 6 महिने मायज जाले आयज पासून एक शॉकआउट नोटीस पंचायतान घालूंक ना आजुनी मोडपाचें कांयच करूंक ना हें काम पंचायताचें आसलें आनी त्याच खातीर कांय जायना म्हणून आमी इतल्या खात्यांनी भरयलें कांय जायना म्हूण लोकांक हाचे विशीं सांगूंक तांकां सगळी माहिती दिवंक आनी हें भाट लोकांचे इगर्जेचे ताणी निर्णय घेवचे खातीर आमी लोकांक आपयले आयज आनी लोकां लागीं डिस्कशन केलें. पयलें हांवें लोकांक सगळी परिस्थिती सांगली कायदे सांगले आमचे ओनरशीप दाखयले आनी तांकां दाखयलें की आयज पासून इगोज म्हज्या आदीं पादिगार आयिल्लो तो आतांचो पादिगार आनी कमिटीचे मेंबरांनी आयज पासून आमी हें भाट विकूंक ना न्हय म्हण आमी सय करूंक ना न्हय म्हण खंयच्याच मनशा लागीं हें भाट विकपाक आमी प्रयत्न करूंक ना. व्हडली प्रॉपर्टी खंयसो आसा आनी ती आख्खीच गाडयांनी थंय घरां बांदल्यान इलिगल घरां आनी कोणेंच थंय एक्शन घेवना. फादर म्हणटा आपणें एटलिस्ट 45 letters बरयली फादर्स पंचायत BDO आनी MLA 45 letters आपूण म्हणटा रात दीस बरयली फादर आनी तो खूब वावुरता ती प्रॉपर्टी परतून हाडपाक. आयज मिटींग आसली हाडायल्ली आमी आमकां सांगूंक जाय आसले लोकांक की आमची इगोजीची प्रॉपर्टी कोनसुवाक आसा ती 2,400 square meters आमची ती प्रॉपर्टी आनी कोणें सील डीड करून लोकांनी थंय इलिगल घरां बांदिल्लीं आसा. सो आमचे आयज निर्णय घेवपाचो आसलो पॅरिशनर्सांक कळोंक जाय आसलें आमची प्रॉपर्टी इतली लोकांनी विकल्या म्हूण. सो कमिटी मेंबर्स आर नॉट इनवॉल्व इन दॅट आनी ती कोणें आमी विकूंक ना. प्रामा खातीर चलचित्र पत्रकार शान वास्को.